मोगच्या इष्टनो नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. फादर स्टीवन हंगा तुमका सुमेस्तांक एक आपुरबाईसो दीस मागोनो आईच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक कार्मेल प्रेरण कार्याक स्वागत म्हणता. सध्या काळाच्या 15व्या हप्त्याचो शुक्रार. तर आता देवाच्या उतराच्या नियाळाक पहिले वाचप चित दिवन ऐकूया. इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडून मरण्याच्या तणीर पावलो. आमोजाचो पूत प्रवादी इसाया ताचे सशी आयलो आनी ताणें ताका म्हणलें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय, तूं वाचचो नाय. हेजेकियान आपलें तोंड ओनंदेचे कुशीन परतिलें आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें, सर्वेस्परा, हांव तुजे मुखार विश्वासपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्लां आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उडास कर. आनी हेजेकिया व्हडल्यान रडलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर इसायाक आयलें, वस आनी हेजेकियाक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुखां पळयल्यांत. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां चडयतलों. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शहराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतले सोडयतलों आनी हें शहर राखतलो. इसायान म्हळें, अंजुराचो लेप काडून हाडा आनी तो रायाच्या केसोळेचेर लाया आनी तो बरो जातलो. हेजेकियान म्हळें, हांव सर्वेस्पराच्या घरा वेतलों, म्हूण तूं म्हाका कसली कुणां दिताय? सर्वेस्पर आपणें बसयलें तें करतलो म्हणून जाणा जावंक तुका सर्वेस्पर दिता ती कुणां ही पळय. हांव देवशा सुर्याची सावळी आहाजाच्या पावंड्याचेर 10 पावलां फाटीं सरशी करतलो आनी देंवन गेल्ल्या सुर्यो पावंड्याचेर 10 पावलां फाटीं आयलो. देवाचें उतर हें. देवाचो ओडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोवच्या भावा आनी भयणी, आयचें वाचप इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें आमी आयकलें. हेजेकिया राय, दावीद राय जाल्या उपरांत हो 13वो राय. देव भिरांतीचो आनी एक बरो मनीस जावन आसलो. बऱ्या मनशाकी पिडा येता, मोरण येता म्हणल्याक हेजेकियास एक उदाहरण. तो पिडेन पडलो, मोरण्याच्या तणीर तो आसलो. ताका प्रवादी इसाया मुखांतर एक संदेश येता. सर्वेस्पर म्हणटा, तुजें घर सारकें वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय. सारकी वेवस्था घाल म्हळ्यार तूं आनी मुखार आसचो न्हय. कोण मुखलो राय म्हणलें, कळीत कर वा कोणाक म्हणी अपॉयंट कर. पूण कोणाकी मोरण येता म्हणटाना आमकां कितें करचें म्हणून कळना. हेजेकियानी चिंतलें, हांव पिडेंत आसां पूण मरतलो म्हणून ताका कळीत नासलें. देखून तोय घाबरलो, कित्याक राय जावं दी, सांत जावं दी, कोणी जावं दी, जायते फावटी आमच्या मरणाक पुरती तयाराय आसना. आनी हेजेकिया भियोन
ताका असली एकच वाट परतुनी देवाकडे परतोवची. देवाचें उतर सांगता, हेजेकियान आपलें तोंड ओणंदीच्या कुशीन परतिलें आनी सर्वेस्पराडे मागलें. ओणंदीच्या कुशीन परतिलें कित्याक म्हळ्यार ताका जेरुजलेम थेंपल जावन आसलें जुदेवांक आराधनाचो जागो, पूण हेजेकिया राय पिडें जाल्ल्या वरवीं ताका त्या थेंपलाक वचोंक जायनासलें. देखून ताणें कूड वा आपलें तोंड मात्र त्या कुशीन परतिलें आनी ताणें मागलें मात्र न्ही. देवाचें उतर म्हणटा, हेजेकिया गळगळ्यान व्हडल्यान रडलो. कितें रडलो? ताचें पातक रडलो काय? ताणें केल्ली चूक तो रडलो काय? मनीस रडटा केन्ना आपणाक नीज कणवतर वा पश्चाताप भोगतना. आनी हेजेकिया तशेंच तो रडलो. आनी परतूय देवाचें उतर प्रवादी इसायाक येता आनी सर्वेस्वर म्हणटा, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुखां पळयल्यांत. तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुखां पळयल्यांत. देव आमचें मागणें आयकोनचो देव जावन आसा. खंयची मागणी देवाक आमी उबारली व्यर्थ जायनात. देव सगळी मागणी आयकता. जायते फावटी आमी विचारचें आसा, देव आमचें मागणें आयकता गी, मागणें आयकता गी. तुमच्या मागण्याक देवान जाप दिवना जावंक पुरो, पूण मागणें आयकोना म्हणून आमी सांगूंक जायना. देव सगळें मागणें आयकता, पूण त्या त्या वेळार ती जाप तो मात्र दिता. हेजेकियाचें मागणें देवान आयकलें, ताची दुखां ताणें पळयलीं. आनी देवाचें उतर म्हणटा, आनीक 15 वर्सां चड आवक ताका ताणें फावो केलें. देवान हेजेकियाचें मागणें आयकलें कित्याक तो रडलो म्हणून गी वा मागलें म्हणून गी ताका आनीक 15 वर्सां देवान दिलीं. पूण हेजेकियाची अनेक खुशी हाच्या देवाच्या उतरांत आमकां कळटा. आपूण परतुनी देवाच्या घरा वेतलो म्हणून म्हाका कुणा जाय म्हणून तो विचारता. देवाच्या घरा, देवाचें घर जावन आसा जेरुजलेम थेंपल. हांव परतुनी थंय वचजय बरो जावन. ती ताची अभिलाशा जावन आसली. ताच्या मागण्यांत ती ताणें इच्छ अभिलाशा उसारूंक पुरो. सर्वेस्पराच्या घरा हांवें वचजय आखरेक. ताका हांवें थंय मेळोवन सॅक्रिफीस बटोवन मागणें करीजय. आनी अशिल्ली आशा ह्या राया थंय आसली जावंक पुरो. तो राय तरी ताणें मरणाच्या तडीर आसतना इतलें पुरा भांगार दुडू वेस्ट जाता देखून म्हाका आवक दी म्हणून ताणें मागोवना. ताणें मागलें मागणें जावन आसा, हांव तुज्या सारके वाटेन हांव चल्लां. हांव तुज्या मुखार प्रामाणीक जालां, विश्वासीपणून चल्लां. हांवें कितेंच पाड करूं ना. आनी जें कितें हांवें कितेंय उणेंपण म्हजें थंय आसा ताका हांव भक्षणे मागून गळगळ्यान हांव रडटां. ताचें मागणें भोव कालतें मागणें जावन आसलें. देखून देव ताका गूण करता आनी परतुनी आवक दिता. आमच्या जिवितांत केन्ना आमी मागता, जायते फावटी आमी मागना. आमकां थोडे फावटी समस्या आसतात, पिडा आसता, दूख आसता. थोडीं हांव काली पिडा येताना, दूख येताना, समस्या येताना मात्र देवा कडेन धांवतात. ते एक अनेक मनोभाव. आनी थोड्यांचो मनोभाव मागण्यांत आनी देवा थंय बरोबर सुचना. जिवितांत कश्ट आयल्यार कन्नडांत एक सांगणी आसा, जट्टी नेलಕ್ಕೆ ಉರುಳಿದ್ರು ಮೀಸೆ ಮಣ್ಣಾಗ್ಲಿಲ್ಲ म्हणून. म्हळ्यार
आमकां देवाताई वचोंक कलत्यापणान मागणें सांगोंक वा मागणें म्हणूंक वा मागणें करूंक वा देवाच्या मुखार खालती मान घालूंक जायते बटी नाका. देखून एक रितीन मनोभाव हांव तूं फेस करता. सगळ्यार म्हजेर तोंदून आसा. हांवूच देव म्हजो. आनीक देवाक हांवें कितें मागचय? जाल्लें जाता, मेल्यार मेलो. असलो एक मनोभाव, स्वकेंद्रीत वा सेल्फ सेंटर्ड मनोभाव आजकाल चड. देव नाका, हांव सगळो. जिवीत गेल्यार वचूं दी. हांवें काल्याक मागचय, हांवें काल्याक मिसाक वचचय, हांवें कित्याक देवाचें उतर वाचचय. पूण हेजेकियातय आमी आमकां पळोवंक मेळचो एक वर्तो मनोभाव जावन आसा तो राय तरी देवा मुखार खालतो जालो. देवा मुखार ताणें सरपडून मागणें केलें. देवा मुखार तो रडलो. देव मोज्या की व्हरतो म्हणलो मनोभाव ताचे थंय आसलो. आनी ह्या मनोभावाक देव मेसवलो. आनी ह्या मनोभावाक देवान ताका 15 वर्सां आवक दिलें. आमी कलत्यापणान देवा मुखार गेल्ल्या वेळार देव आमकां बक्षिता, स्विकार करता आनी आमचे मागणे आयकता. आमकां जाय खालतीकाय, भरवोसो आनी विश्वास देवा थंय. जायते बटी हें आमकां भरवोसो ना, खालतीकाय ना, भावार्थ ना, हें नासतना आमी मागता. काले म्हणी मॅजीक जाल्यार जावन दी म्हणून. आनी जायते बटी मॅजीक जायना. आनी जायते बटी आमी म्हणचे आसा, देव आमचे मागणे आयकना, देव आमचे मागणे आयकना. मॅजीक देव करना. देव पळयता आमचे नितळ काळीज, पश्चाताप पावल्लें जिवीत. आनी आयचें उतर भोव सोबीत. देवाचें उतर सांगता, सर्वेस्परान तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुखां पळयल्यांत. सर्वेस्परान तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुखां पळयल्यांत. भावा आनी भयणी, तुज्या जिवितांत कश्ट आसतले, समस्या आसतले, कसलेंय आसूं दी, देव तुजें मागणें आयकता आनी तुजीं दुखां तो पळयता आनी पुसता. तुजीं दुखां वेस्ट जावचीं नात. तुज्या दुखांक देवा मुखार मोल आसा. आनी देवा मुखार तूं गळगळ्यान रडशी तर देव तुजें मागणें आयकतलो. मोगाच्या भावांनी भयणी, एक घडी आमचे दोळे आमी दंपया, आमची काळजां, आमची मोना देवाक उबारया. मोगळा बापा, तूं आयकलोय हेजेकियाचें मागणें. आमची भाव आनी भयणी हांगा हें देवाचें उतर आयकून नियाळ करता आसतना तांच्या काळजांत जायते अत्रेक आसात, मागणी आसात. आमी ती उदारपणी तूं मानून घे. आमचें खालतें काळीज तूं ओपून घे. आमकां जाय जाली कृपा तूं फाव कर. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन मरणाचे तणीर आशिल्ल्या एका व्यक्तीन भलायकी पाटीं जोडले उपरांत गांवचें एक दिनवासनेचें किर्तन जावन आसा. त्या देखून ह्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. आमकां नैमात्र पिडा, विविध संगती आमच्या जिवितांत निराशा हाडटा, अंती हाडटा आनी वांचून फायदो ना म्हणची बोगणां हाडयता. असले संदर्भार खंडीत आमी सांपडल्या वाचतले. पूण देवाच्या दयेन आमी खंडीत ह्या संगतीतावन सुटका जोडलेली आसतली. हे सक्कड मोती हाडून
देवाक दिन वाचून हे कीर्तन आता आम्ही मागया. श्लोक. मोरनाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. हांवें म्हळें म्हजें जिवन येदोळ पर्यंत अर्दें सरोंक ना. तरी हांवें संवसार सोडून वचचें आनी म्हजीं उरलेलीं वर्सां पाताळा लोकांत हांवें करसीचें पडलां. मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. हांवें म्हणलें जियेतल्याच्या गांवांत आनी हांव सर्वेस्पराक पळयवचो ना. हे पृथ्वीचेर जियेतल्या मोदें कोणाकच हांव देखचो ना. मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. गवळ्यांच्या तंबा बरी म्हजो तंबू देंवोवन दडला. माग वळतेल्या बरी म्हजें जिवीत तुवें कवळलाय. मागा वयलें तुवें तें कातरून काडलाय. मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. तुजे खातीर सर्वेस्परा म्हजें काळीज जियेतलें. म्हजो जीव तुवें म्हाका पाटी दिलाय. तुवें म्हाका गूण केलोय. तुवें म्हाका वांसयलोय. म्हजी पिडा भलायकेंत बदलिली. मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, जायतीं जाणां विचारतात फादर ह्या फावटी बायबल डायरी नांगी म्हूण. बायबल डायरी आसा आनी ती आतां तयार करते आसा हांव. आनी खंडीत जावन तुमकां ह्या बायबल डायरेर डेट स्पॉन्सर करूंक, पेज स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. जल्मदिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी, देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून त्या दिसाक खंडीत जावन तुमची नांवां दिलीं जाल्यार आमी ती त्या पेजीर छापता. मात्र न्हय मागीर तुमकां डायरी धाडून दिता. इंग्लिशांत आसा, कोंकणींत आसा, कन्नडांत आसा, 3 भाशेंत ही बायबल डायरी आमी छापता. त्या देखून तुमकां खंयचे पुरा पेज स्पॉन्सर करूंक जाय आनी त्या दिसा कोणाची नांवां छापूंक जाय ते म्हाका व्हॉट्सअप करा. एका पेज लेकार 1000 रुपये आमी कलेक्ट करता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर रिगन पॉल डिसोजा कर्मिलेत, अलोमा फर्नांडीस पोंडा गोंयांतावन, अविटा डिसोजा बेंगलोर तावन, जेसन डिसोजा विद्यारण्यपुरा बेंगलोर तावन, जॉयल स्टियान मिनेजस गुरपूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन चार्ल्स डियागो डिसोजा केम्मण्ण उडुपी तावन, देवदीन मारिया एंजेला फर्नांडीस कोलवाले गोंयांत तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.